काणकोण तालुक्याच्या मागदाळ पैंगीण ह्या पंचायतच्या एरियेक ही गटार बांदिल्ली आनी ह्या गटारान सुट्टां कोणें माड मारून घाल्ले आनी बाकीचे खूब अशे कचरो आशिल्लो, पूण कितलोसो तेंप जालो हें कोण काडनाशिल्ले। आनी जेन्ना आमी इन गोवाचेर न्यूज केलो तेन्ना हें सगळें निवळ करपाक आयलें। गटार बांदतले जाल्यार सगळी ऑथॉरिटी रोखडीच जागता, पूण एक फावटी गटर बांदली की ताची चवकशी करप ना, उदक खंयच्यान वता कित्याक वता पळोवप ना। हो माड, हो सायडी आसा तो माड ह्या गटारान आशिल्लो आनी सगळी गटार पुरवल्ली आनी उदक रस्त्या वयल्यान गेल्ल्यान अपघाताक कारणीभूत जाताले आनी प्लस एक्सिडंट जाताले। आनी दुसरें म्हणल्यार रस्तोय वायट जावप। ताका लागून जेन्ना इन गोवाचेर न्यूज जालो तेन्ना हे रोखडेच काडिल्ल्यान लोकांनी इन गोवाक बी थँक्यू म्हणलां आनी पंचायतीक बी थँक्यू म्हणलां। मागदाळ पैंगीण काणकोण गोवा हांगा मागदाळ म्हणटा कितें जालें की हांगा पंचायतीन गटर बांदिल्ली आनी गटार बांदून कितलोसो तेंप जालो ताजे नंतर हांगा लक्ष दिलें ना आनी लोकांनी काही लोकांनी हे माड मारून चुट्टां कचरो सगळो गटारान उडयल्लो आनी गटार चॉकअप जाल्ली आनी उदक सुरक्षीत वचनाशिल्लें आनी ताका लागून रस्त्याल्यान उदक गेल्ल्यान एक्सिडंट जावपाचे चान्सीस खूब आशिल्ले। त्या नंतर आमी हें सगळें पळयलें आनी आमी हो इन गोवाचेर न्यूज केलो की मागदाळ म्हणटा तो असो प्रॉब्लम आसा आनी तातूंत बेगीन कॉन्सर्न ऑथॉरिटीन तो करचो म्हूण। जेन्ना न्यूज आयलो की रोखडें हें काम जालें आनी हो माड जो हांगा आशिल्लो गटारां पडिल्लो तो माड काडलो, चुट्टां काडली, सगळो चिकोल काडलो आनी एकदम निवळ केलें। ताका लागून लोकांनी इन गोवाक थँक्यू म्हणलां आनी तशेंच पंचायतीक आनी कॉन्सर्न ऑथॉरिटीक बी थँक्यू म्हणलां। पूण लोकांनी त्याचो प्रश्न केला की जो वेळ पर्यंत न्यूज चॅनलाचेर येना, जो वेळ पर्यंत रिपोर्टर न्यूज दाखयना तो पर्यंत निवळ कित्याक ना काय म्हूण। खरें म्हणटा जाल्यार पंचायत आनी PWDचो अधिकार तो की टायमार गटारां निवळ करप, गटार येवन चॅक करप म्हूण। पूण खरें म्हळ्यार ती ऑथॉरिटी पळयना म्हूण लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या आनी त्याच बरोबर थँक्यू टू इन गोवा म्हणलां, कारण इन गोवा लागून खंय तरी न्याय मेळ्ळो। इन गोवा खातीर काणकोण